जेजू बळकताय म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमी हांगा आज वाचलें पयलें वासाप, आयकलें पयलें वासाप खंयच्या पुस्तकांतलें? उपदेशक हें पुस्तक आयकूंक मेळचें भारी अप्रूप. आज ब्रेस्तार पंचवीसावो हप्तो आनी आज आमकां आयकूंक मेळ्ळें. उरलीं पुस्तकां आमकां जायते पटी आयकूंक मेळटात, जावं परत उत्पत्ती ग्रंथ, निर्गमन ग्रंथ, ह्या प्रॉफेट जेरेमाया, एझेकियल, इजाया, हे जायते पटी आयकूंक मेळटात. उपदेशकाचें पुस्तक आयकूंक मेळचें भोव अप्रूप. आनी आज आमी आयकलें प्रारंभकच उपदेशक म्हणटा व्यर्थ सु व्यर्थ, व्यर्थ सु व्यर्थ, सगळें व्यर्थ. कोण हो उपदेशक आनी उपदेशाचें पुस्तक कसलें हें? हें पुस्तक जाणवायेच्या ग्रंथा पुस्तकाचो भाग. आतां जाणवायेचीं पुस्तकां हीं पांच पुस्तकां आसात बायबलांत, पवित्र पुस्तकांत जाणवायेचीं पुस्तकां म्हणून, इंग्लिशान विजडम लिटरेचर म्हणटा ताका. हीं पांच पुस्तकां चड उणे जेजू जल्मांच्या 200 या 300 वर्सां पयलें बरयल्लीं. कसलीं हीं पांच पुस्तकां? हीं पांच पुस्तकां पयलें मुण्णेचें पुस्तक, प्रोवर्ब्स म्हणटात इंग्लिशान. दुसरें जोबसो ग्रंथ, जोब पत्रियार्काचे. तिसरें सिराकाचो ग्रंथ, सिराकाचे ग्रंथा विशीं हांवें आयकलां. चवथें सालमांच्या जाणवायेचें पुस्तक. चवथें आनी पांचवें उपदेशक. हीं पांच पुस्तकां जाणवायेचीं ग्रंथां म्हणून भाग आमच्या पवित्र पुस्तकांत आमी मानतांव. कित्याक जाणवायेचें पुस्तक म्हणटांव आमी? उरल्ल्या सर्व पुस्तकांनी देव मनशाक शिकयता आनी तो उगडापण करता. पूण ह्या पांच पुस्तकांनी मनशाचो अनुभव वांटून घेतला. मनीस आपलो अनुभव, सालत्या जिवितांत कसलो अनुभव तो वांटून घेता. आनी हीं पुस्तकां मनशाच्या जाणवायाची ती देवाचे जाणवायेक होंदोन ती देवाची जाणवाय जाता. पळया थोडीं वाक्यां मात्र ह्या उरल्ल्या पुस्तकांत आमी तुमकां सांगता. कसलीं ह्या पुरबायाचीं वाक्यां पळया. काल जर तुमी कोणी मिसा केल्यात, कालचें पयलें वचप खंयच्या पुस्तकांतलें? मुण्णेच्या पुस्तकांतलें. थँक्यू. मुण्णेच्या पुस्तकांतलें प्रोवर्ब्स. आनी कालचें मुण्णेच्या पुस्तकांतलें अपुरबायाचें वाक्य आसा. मुण्ण्यांचो ते बरयणार म्हणटा, देवा म्हाका ग्रेस्त काय दिनाका, दुबळी काय दिनाका, दीस परतो ग्रास मात दी. कित्याक ग्रेस्त काय दिनाका? जर तूं म्हाका ग्रेस्त काय दी तर हांव ग्रेस्ताच्या हंकारान भरतलो आनी म्हणटलो तूं कोण सर्वेस परा म्हणटलो. ग्रेस्त काय दिनाका. दुबळी काय दिनाका, हांव दुबळो म्हणून मागीर कोणाचें सोरपण करून खंय कोणा कोणाच्या घरा सोरूंक वचूंक बरो. त्या देखून म्हाका ग्रेस्ती करनाका, दुबळोय करनाका, म्हाका कितें दी? म्हाका दीस पडतो ग्रास दी. सम्या जाणवायेचें वता रे. मुण्णेच्या पुस्तकांत काल वाचलें वासा. जोबाच्या पुस्तकांत जोब पत्रियार कितें म्हणटा? देवान दिलें, देवान वेलें, हरसिल्लें जावं सोम्याचें नांव. जोबाच्या पत्रांत अपुरबायेचें ग्रंथी हें, जाणवायेचें पुस्तक हांयें. तिसरें सिराकाचो ग्रंथ, सिराकाचो ग्रंथ. सिराक तो बापूय पुताक सांगता, पुता बापायचें उतार आयक पुता, ह्या केसांची, पिकल्ल्या केसांची बेपरवा करनाका. हे केस न्ही, पिकल्ल्या केसांची बेपरवा करिनाका म्हणून बापूय पुताक सांगता. असली जायती जर तूं अशें करतलोय वांकड्या वटेन वचसोनय पुता. सिरकाच्या ग्रंथांत आमी आयकत हांव, सालमोच्या जाणवायाच्या पुस्तकांत आमी आयकत हांव, नितीबंधाचे अत्मे देवाच्या हातांत आसात. ही सर्व आयकत आसतना आयसो संदेश जे उपदेशकाच्या पुस्तकांत. कोण हो उपदेशक? उपदेशक म्हळ्यार प्रिचर. ताका इंग्लीश भाशेन कोहेलेत म्हणून आनी एक नांव आसा. तो शर्माव सांगता, एक शर्मावंगार. उपदेशक म्हळ्यार एक शर्मावंगार. तो शर्माव सांगता आपल्या जाणवायान जियेला, तो ती जियेल्ली ताची जाणवाय सांगता. सांगता कितें म्हणून?
व्यर्थस व्यर्थ सगळे व्यर्थ सगळे व्यर्थत इंग्लिशन वैनिटी ऑफ वैनिटीज एवरीथिंग इज वैनिटी हैं सरकें गे आमचे जीवित व्यर्थ गे वैनिटी ऑफ वैनिटीज एवरीथिंग इज वैनिटी वैनिटी म्हणतासना म्हाका स्त्रियांच्या वैनिटी बॅगाचो उडास येता वैनिटी बॅग स्त्रियांक व्हरतात न्ही सांगा म्हाका त्या वैनिटी बॅगान कितले धरता मार्केट गेल्यार वैनिटी बॅगांतले पयशे पावना जाता वैनिटी बॅगांत इल्लेशे देखून ताका वैनिटी बॅग म्हणचे वैनिटी म्हळ्यार कितें खंय्या फायदे पडनातलें बॅग तें फाल्यां तुका कन्न उडयनाकात वैनिटी बॅग म्हळ्यार कांय जंबा उलोवचें दाखोवचें प्रायड हंकाराचें तें बॅग तें एक्चुअली वैनिटी बॅग म्हणल्यार वैनिटी बॅग आमकां मात सोबायचें बॅग म्हणचें आमी वैनिटी बॅग आतां वैनिटी ऑफ वैनिटीज एवरीथींग इज वैनिटी व्यर्थ बॅग आमच्या जिणेंत ती थोडी पावटी व्यर्थ आसता व्यर्थ जें कितें करता तें व्यर्थ जायते पावटी आमी म्हणना गी येंग कुपणां भुरगेल्ले बरी म्हणून म्हणना गी मालगड्यान हांव म्हजो बाबाणी मागीर केदाले म्हणटाले खंय गेलो रे येंग कुपणां बरी बरी केले सोन आयलो रे म्हणलो येंग कुपणां भुरगेल्ले बरी म्हणजे व्यर्थ तर आज आमी आमच्या सल्त जिबिताचो अनुभव पळया कसले आमच्या जिबितांत व्यर्थपण ह्या उपदेशकान सांगिल्ले कांय सत गाय पळया आयच्या पयल्या वचपान तो म्हणटा जिवीतच व्यर्थ कित्याक जिवीत व्यर्थ आमी कितलीं वर्सां वाचतेले हांव 70, 80, 90 जाल्या उपरांत मागीर कश्ट सांगा म्हाका आमी मेल्या उपरांत कितले जाण आमचो उडास काडटले तुमच्या पैकी कोणाक उडास आसा तुमच्या आबसो आनी पणजेचो कोणाक उडास आसा पणजेचें नांव म्हणून कोत्ता गे थोड्यांक कोत्ता आसा आनी ताच्या पणजेचें ताच्या पणजेचें म्हज्या आबागे कोत्तरांतले कडलो आमकां उडास ना तर आमी मेल्या उपरांत आमी मेल्या उपरांत कांय त्या दीस रडटली मागीर आमकां हुमकळ लायतली फोटो घाल फोटो हे घालतली फायद्याचें कांय ना कोण उडास काडटा कोण उडास तें म्हणटा आमी व्हडलें कोच्चिले बडाय केली हेप्पत हेम्मत लडाय केली मिस्त्रेंत गेल्यांत जिवीत सामचें व्यर्थ दुसरें आमी जें पुजायतां आस्त बोदीक जागो पुजायतां परिश्रम उपदेशाक म्हणटा तूं पुजायताय पूण पुजावन पुजावन कालें करताय दुसऱ्यांक दिताय तूं कश्टांनी पेज जेवन ते पेज जेवन आसतना एकामेकाचो मांडो पडटात एकलो आहाब म्हजेरे म्हणटलो फादर हांवें आस्त बोदीगत्त करून जाल्लें म्हज्या मुखारत मांडो पडून कोण येतात म्हजे पूत म्हणून आस्त बोदीगत्त करून जाय आसलें पळय पूण जायल्यान कालें फायदो आहा की निमाणे 80 वर्सां जाताना हो प्रायवंत म्हणटा हांवें पूण जायल्लें व्यर्थ हांवें आस्तच करूंक नजो आसलें आमी पळयलें फाटल्या म्हयन्यांत केरळांत व्हडले व्हडले प्रॉपर्टी रॅकॉर्ड तर ना आसले प्रॉपर्टी रॅकॉर्ड प्रॉपर्टीत ना काल रॅकॉर्ड प्रॉपर्टीत ना खंतीची गजाल बेजाराची गजाल फाल्यां मुन्सिपालिटीसून म्हजे रॅकॉर्ड म्हळ्यार ते पळय तर जागोत ना बाउंड्रीत ना कितले जाणां मांडो पटोवन ते रॅकॉर्ड केला कोण ना कितले लॉयराक पयशे दिल्यात कोण ना व्यर्थ तिसरें आमची जीक आनी वडपण व्यर्थ हांव जिकलो हांवें ताका सलवयलें म्हणून आमी कोच्चुचें व्यर्थ कोण एकलो आपली बडाय कोच्चितालो खंय ताच्या बागला मुखार म्हजे 2 सेंट्स जागो आसलो 2 सेंट जागो आसलो हांवें लॉयराक 10 लाख दिलो आनी तो 2 सेंट्स काणलो म्हणलो खंय 2 सेंट्स जागो ताच्या जाग्या मुखार आसलो ताका हाडणे केलो म्हणलो खंय अळे साहेबा ते 2 सेंट्साक तुवें 10 लाख दिवचे पडले त्या 10 लाखाक हाडणे जागो कोण येतालो न्हू एक एकर जागो कोण येतालो न्हू तूं कोच्चुचें आमी 2 सेंट्साक हांवें बडाय कोच्चुची निमाणें व्यर्थ आनी थोडे मिशे वळान सांगताले घालता ताका खोट म्हणून आतां कितें आहात सिमेस्त्रेन दिल्यात मिशे वळोंक ना खोट घाल्यार उठनात व्यर्थ आमची जिणी व्यर्थ म्हाका भोवनाडी भयणी न्हू निमाणे तृप्ती म्हणी आसा गी तृप्ती ना सॅटिस्फॅक्शन आसा गी आयच्या वचपांत पयले वचपांत
दोळे हांव पळयतां पळयतां पळयतां, पळोवन पळोवन म्हज्या दोळ्यांक आतां सांगितलें की हांवें दोळ्या पळयल्लें पुरो, आतां बंद कर म्हणून. कान आयकतात आयकतात, एक पावटी कान, आं आतां तृप्ती जालें कान म्हूण सांगीत की, कान आयकोनय तृप्ती ना. आमच्या दोळ्यांकय तृप्ती ना, कानांकय तृप्ती ना, आमकांच तृप्ती ना. सुखी धाड भोगता हें आमच्या वैयक्तीक जिवितांत जाल्यार संवसारीक दृश्टीनी पळया. एक 15-18 वर्सां आदीं अमेरिकन ट्विन टावर्स वर्ल्ड ट्रेड सेंटर म्हूण व्हडलीं दोन बिल्डिंगां आसलीं, व्हडलीं दोन बिल्डिंगां, संवसाराचें केंद्र म्हणून सगळे थंय पळयताले ट्विन टावर्स. कितें जालें? भस्म जालो. आज त्या जाग्याक काले म्हणटात ग्रावंड झिरो म्हणटात, ग्रावंड झिरो. थंयसर थोड्या मेल्ल्यांचीं नांवां मात्र आसात, थंय सगळें व्यर्थ. भोंवर आनी भयणीनो, हें नकारात्मक चिंता व्यर्थच व्यर्थ. आमी म्हळें देवाचें उतर हें, तर नकारात्मक देवाचें उतर. किर्तन 40:9 भोवा पुरबायान घरा वचून तुमी वाचचें बरें. किर्तन 49 भोवा पुरबायाचें किर्तन. आपले संपत्तीचेर तांणी दवरलो सगळो विश्वास, आपले व्हड ग्रेस्तकायाची बडाय दाखयतात. दुडू दिवन साश्णां गजी अशें करूंक जायना, फोंडू केदीस पळयन अशें करूंक जायना. कोण एकलो ग्रेस्त जालो म्हणून भियेनाका, ताच्या घरचें वैभव सडटा म्हणून चिंता करिनाका. तो मरतना कांयच वरसो ना, ताचो वैभव ताच्या पोटल्यान पाटल्यान फोंडांत देंवचो ना. भोंवन आनी भयणी न्हू, तर ह्या किर्तन मुखांतरणीच्या पयल्या वाचपांत आमकां एक संदेश मेळटा, जो कोण बुदवंत तो देवाचेर पातयेता, जो कोण मूर्ख तो आपणाचेर पातयेता. हें विजडम लिटरेचर जाणवायच्या पुस्तकाचें सारांश. हांवें 5 पुस्तकां म्हळीं, त्या 5 पुस्तकाचें चिंतापितल्यांच बुदवंत कोण मूर्ख कोण. बुदवंत वायज मॅन इज वन हू ट्रस्ट इन द लॉर्ड, मूर्ख हू ट्रस्ट इन हिमसेल्फ. कोण आपणाच पातयेता तो मूर्ख. आनी ताका हें आयचें पयलें वर्सा म्हणटा व्यर्थ सुव्यर्थ सगळें व्यर्थ. कोण आपणाचेर पातयेता, कोण आपणाकच सकाळीं जावन अकाळी पर्यांत हांव म्हजें आनी आपणाचें दुसरो म्हाका पडून वचूंक ना, आपणाच्या छातयेचेर बरू आसता आनी पातयेता तो मूर्ख आनी ताचें जिवीत व्यर्थ. पूण जो कोण समयाचेर पातयेता ताचें जिवीत व्यर्थ न्हय, ताच्या जिविताक अर्थ, व्यर्थ न्हय अर्थ मेळटा. आनी हें जिवीत आमचें व्यर्थ न्हय म्हूण सांगूंक ताची जवाब आमकां मेळटा आयच्या वांजेलांत. आनी आज आमी उडास करच्या सांताच्या जिवितांत. आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें हेरोद्राय व्हडलो राय, विलासी जिवीत, भोव वापरपायचें जिवीत, जुवांचें शिस्त समेत ताणें कापयल्लें. निमाणे जिजू पळयोंक तो आशिल्लो, ताचे कडेन एम्प्टीनस आसलें, भितर व्यर्थ आसलें, व्यर्थपण. आमी इतलें केलें व्यर्थ, त्या देखून तो लालेता आनी आशेता कोण हो जेजू. तो तृप्ती आसा, त्या देखून त्या तृप्ती मेळच्या मनशाक पळोवंक म्हणून हांव आशेता. तर आमकां हांगा एक संदेश मेळटा, म्हजी तृप्ती आनी म्हज्या जिवीताचो अर्थ मेळटा जाका कोण आमी सोदून आयले हांव सकाळीं, जेजू. म्हजें जिवीत जेजूचेर होंदोन आसा. जें कितें म्हज्या जिवितांत आसा जावंक पुरो, म्हजें जिवीत तें 60-70-80 कितलें जावं दी, हांवें पुंजायली आस्त म्हजी ओडवीक कितें जावं दी, ती देवाचेर हांव बांदून हाडटां. हें म्हाका देवान दिल्लें, देवान वेलें म्हूण हांव समजतां, देवाचेर हांव विश्वास दवरतां, म्हज्या जिविताक अर्थ आसा. जर हांव म्हजें म्हूण बडाय कोचितां, व्यर्थ व्यर्थ, वॅनिटी ऑफ वॅनिटीज, एवरीथींग इज वॅनिटी. आनी आयसो सांत जो आमी उडास करता विशेन पावल, ताणें शिकयलें इतलेंच, देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग, देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग केल्ल्यांत आमच्या जिविताक अर्थ आसा म्हणून ह्या अपुर्बायच्या सांतान आमकां शिकयलां.
आणि तेंच मी सांगो विशेन पाऊल साहबा मुखारून आसा त्या बऱ्या कामांत आम्ही वावर घेता भाग घेता तर मोगाच्या भावन आणि भयणीनो आज आम्ही हो हे पहिलें वसप आणि आयसो भांजेल आणि हे नवेन आम्ही करता आसतना जिजू बाळका लागीं सांग्या म्हज्याच जिवितांत हांव नदर मारतना जर म्हजेर सांग विश्वास दवरल्यार सोम्या हांव व्यर्थ वॅनिटी कांय ताका सार ना जर हांव तुजेर विश्वासता तुज्या पांया लागीं येता तुका मान करता तुका होगळप करता आनी तुज्याच उतरांचेर म्हजें जिवीत मांडून हाडटा म्हज्या जिविताक अर्थ आसा सोम्या हो अर्थ समजून घेवंक ह्या मिसा मुखांत्र ह्या नवना मुखांत्र तुस म्हाका आदार दिजे जू आमेन. कार्मेल किरण यूट्यूब चॅनलार आमचे सर्व व्हिडिओ पळोवंक तुमकां जाय जाल्यार सबस्क्रायब करा. जर तुम्ही अजून सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार सबस्क्रायब करा. तशेंच बेल आयकन क्लिक करा. कित्याक म्हळ्यार बेल आयकन तुम्ही क्लिक केल्यार सर्व आमचे अपडेट्स तुमकां त्याच घडये पावतले.